Servespora eklas dewa Sasnang noman tuka Servespora eklas dewa Sasnang noman tuka Tumbuh warto podwidar tuji moima sogल्याक फांगता tumbuh warto podwidar tuji moima sogल्याक फांगता Servespora eklas dewa Sasnang noman tuka Servespora eklas dewa Sasnang noman tuka Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगाड भाव भयणीनो आयज भाग्यवंत आंद्रेचे पुर्बेक 6वें नोवेन आनी आयच्या नोवेनाचो विशय एक कोरो क्रिस्तांव कोरी देवाची भक्ती करता आनी तामो नासतना देवाक वाकाणटा आनी देवाच्यो आज्ञा पाळटा आमच्या जिवितान दर दिसाक दर घडयेक आमी देवाक दिनवासूंक फावो कारण ताणें आमकां जिविताचें फुकट देणें दिलां आमी मागूंक ना बरोबर आमकां आमची गरजी दिल्लीं आसात आमकां बरी भलायकी दिल्या दर दिसाक राखता सांबाळटा आमचो वावर बरे भशेन करूंक तो आदार दिता देवाचें आसणें आमी सगळीं अनुभवुया आनी सगळ्या वेळार देवाची भक्ती करूंक आमकां आदार मागुया तेच परी जायतो लोक आमकां आदार दिता आमच्या गरजांक पावता तांकांय दिनवासुया आनी जेन्ना आमी दुसऱ्याक आदार दिता दुसरीं आमच्या गरजांक पावता आनी हे भाशेन देवाचो मोग आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आमी सगळीं वावरूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा आनी बोड मागुया आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या सगळ्या पातकांचो आमी उगडास करुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Somia kakut kor Somia kakut kor Somia kakut kor Kakut kor Krista kakut kor Krista kakut kor Krista kakut
तुया ह्या मिसात आमी मागता नोलास्को अल्मेदा हाचे आत्म्या खातीर तशेंच कोसेसांव आनी दोमिंगोस फ्रांसीस गोन्साल्वीस हांच्या आत्म्या खातीर तांकां सुर्गीचें सूख मागुया. तशेंच मागूंक लायला जल्माचो दीस सांतादिनो वाज तशेंच झॅन नाझारिनो फेर्नांदीस आनी विल्सन आंतांव हांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद तांकां बरी भलायकी ह्या मिसांत आमी मागुया. आमची खासगी मागणी आमच्यो गरजो आमी भावार्थान देवा मुखार घालुया. मोगाळ बापा, तूं मोयपासान फावो करताय तें आत्मीक ओकोद ओदीक आमकां लाभशाक. कोतकोतीत ओतरेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमचीं काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी हुरबेवून कर आनी दर दिसाक आनी दर घडयेक आमी तुजी भोक्ती करूंक तुका दिनवासूंक तूं आमकां आदार दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दियो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जो जियेतान राजवर चलयता शासनाच्या आसना. आमेन. हेब्रुवाक बरयलेले चिटीवेले वाचप. भावा भयणानो, जेजू वरवीं आमी सदांकाल देवाक आमचो दिनवासनेचो योद मुडगे ताचें नांव वाखाणटात त्या वंटांचो मान ओंपुया. एकामेकाक बरें करूंक आनी तुमचे लागीं आसा तें बागाक दवरून शिकात, कित्याक असले योद देवाक मानवतात. तुमचे वडील भार घेवन तुमचो सांबाळ करतात, कित्याक ताणें आपल्या वावराचो देवाक हिसोप दिवंक जाय. तर तांचें उतर आयकात आनी तांकां कालती रावात. हे भाशेन ते आपलो वावर कुशालकायेन करतले, नाजाल्यार ते हुस्कार सुस्कारतले आनीक हे तुमच्या फायद्याक पडचें ना. जाणें सासणाच्या कराराच्या रोगता वरवीं शेल्यांच्या वर्त्या गवल्याक आमच्या सोमयांक जेजूक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केलो, तोच शांतीचो देव सगळे तरेच्या बऱ्या कोरण्यांनी आपली खोशी पालून तुमकां तयार दवरूंक आनी जेजू क्रिस्ता उद्देशी आपणाक मानता तसलीं आमकां करतलो. ताकाच महिमा सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो सगळ्यांचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात तो मनीस बागी. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळतात तो मनीस बागी. ताची सोसोत प्रितुमेचेर बोलीस जायत वेतोली. प्रमाणीक मनशाची सोसोत सोदोव. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात तो मनीस बागी. ताच्या घरांत दोन आनी गिरेस्काय ताच्या प्रमाणीकपण सासणाक तोखतलें. बऱ्या मनशांक कालोखांत
उजवाड कसो तो पडजळटा कित्याक तो कोणवालो दोयाल काळजाचो आनीक शोगुनी जाबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी बरो मनीस दया करून उसने दिता प्रामाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता बरो मनीस कधीच हालचो ना ताचो उगडास तोखतलो नितेकाली जाबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी उद्गार सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय जय सोमी म्हणटा म्हजे सवे रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रावतां जो मनीस जो म्हजे सवे रिगून रावता आनीक जाचे सवे हांवें रावचें तो फळां सुबान फळां दिता सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुम्या जेजू जेरुसाल्याक वेता आसतना सामारिया आनी गालिलिया हांचे शिमे वेल्यान वाट चलतालो एका गांवांत भितर सरच्या वेळार कोट फुटलेले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून तांणी म्हणलें जेजू गुरुजी आमची काकूत कर ताणें ताका पळोवन म्हणलें वचात आनी याज्ञिकांक तुमचें आंग दाखयात आनी थंय वेता आसतनाच ते नितोड जाले तांतले एकल्यान आपूण नितोड जालो म्हूण देखोना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत परतून आयलो आनी जेजूच्या पांयां पडून ताणें ताका आर्गां दिलीं आनी तो सामारियेकार आसलो जेजून ताचे कडेन उलोवन अशें म्हणलें 10 जाण नितोड जाले न्हय तर हेर 9 जाण खंय आसा ह्या पोरक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलोय दिसती पडलो ना आनी ताणें ताका म्हणलें उठ आनी वच तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो जेजू क्रिस्ताची बरी खबर वाखाणी तुका क्रिस्ता मोगाड भाव भयणीनो आयच्या नोवेनाचो विशय एक खरो क्रिस्तांव देवाची भक्ती करता आनी थांबोन आसतना देवाक दिनवासता एकलो बरोवपी म्हणटालो ग्रेटिट्यूड इज द बेस्ट एटिट्यूड दिनवासप म्हणल्यार एक बरी वागणूक आमच्या जिवितान आमी जायत्या मनशांक दिनवासता जो मनीस म्हाका बरो करता जो मनीस म्हज्या गरजाक पावता जो मनीस म्हाका आदार दिता आमी रोखडेंच देव बरें करूं थँक्यू म्हणटा पूण हो मनीस फकत थोडोच वेळ म्हाका आदार दिता आमचो देव आसा सगल्या वेळार आमचे बरोबर आसा ताणें आमकां जिवीत दिलां आमकां राखता सांबाळटा आमकां बरी भलायकी दिल्या आमकां आमचो कुटूंब दिला आमकां ग्रेस्काय दिल्ली आसा ह्या देवाक
सगल्या वेळार आमी दिनवासूंक फावो, ताची आमी स्तुती करूंक, ताची आमी भक्ती करूंक फावो आमी करता गाय. आमची जायती मागणी आसात. भक्षणाची मागणी आसा, आमच्यो गरजो घालपाची मागणी आसा, आमी दिनवासता. पूण दिनवासणेचे मागणे अदीक गरजेचें, कारण देव आमचे बरोबर आसा. मोगाळ बाबडीनो, पवित्र पुस्तकांत नदर मारल्यार आदले करारांत आनी नवे करारांत आमकां जायते मनीस मेळटात जाणें देवाक दिनवासलो. दावीद राजान आपल्या स्तोत्रांतल्यान देवाक दिनवासता. जेन्ना दावीद एक तरणाटो आसलो, देव ताका साल्वार करता, ताका लागून दावीद दिनवासता. सोलोमन राजा देवाक दिनवासता, आपणाक जाणवाय दिल्या देखून. जेन्ना जोना प्रवादी पडून वेतालो, एका मासलेच्या पोटान उत्ता, देव ताका साल्वार करता, देवाक दिनवासता. दानियाल आपले जे दर्शन हे राजाक पडलोले बरे भाशेन सांगूंक आपल्याक आदार दिल्ल्या खातीर देवाक दिनवासता. हे भाशेन आनीक राजा हेजेकिया, एजरा देवाक दिनवासतात. नवे करारान आमकां आंकवार मारी मेळटा, ती म्हणटा म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. ल्हानवीक चाकोन्नीचेर देवान दिश्ट घाली. इलिझाबेथ देवाक दिनवासता. आना ही प्रवादीन देव तेपलां देवून मागणे करताली, देवाक दिनवासताली. जेजू देवाक दिनवासता. तो म्हणटा बाबा हांव तुका दिनवासता, ह्यो तुवें वस्तू ल्हानविकांक उक्त्यो केल्यो देखून. जेन्ना उणो घेता देवाक दिनवासून तो मोडटा. भाग्यन पावलो म्हणटालो आपले चिटीन, इन एवरीथींग गीव थँक्स. सगल्या वेळार सगल्या वस्तूंनी देवाक दिनवासात. हे भाशेन आमकां जायते मनीस मेळटात जाणें देवाक दिनवासले. मोगाळ बाबडीनो, आमी केन्ना दिनवासूंक जाय गाय? सगल्या वेळार. थोडे फावटी आमी चिंतिनाव, थोडे फावटी आमकां वस्तू सदांचे भाशेन जाल्ले दिसतात. पूण जेन्ना आमी देवाक दिनवासता, आमी देवाक मानवलोली मनशां जाता. एका दिसाकूय एक मनीस रस्त्याचेर खंय चलून वेतालो, आनी चलून वेताना तो एका डस्टबीन पळयता. थंयसर एकूय तरणाटो डस्टबिनान कितें तरी सोदतालो आपणाक खावूंक. आनी तेन्ना खंय हो मनीस म्हणटा, देवा हांव त्या भुरग्या भाशेन न्हय, म्हजे लागीं थोडें तरी जेवपाक आसा, हांव तुका दिनवासता. आनी खंय मुखार वेताना आनी एका आमी म्हणटा डिफरंटली एबल पांगडो एका ताका पळयता खंय, आनी तो बतून म्हणटा देवा हांव तुका दिनवासता, तुवें म्हाका चलोवंक पांयां दिल्या देखून, त्या भुरग्या भाशेन हांव न्हय. आनी खंय मुखार वेताना थंयसर एक एक्सिडेंट जाल्लो तो पळयता, जायतो लोक एकठांय जाल्लो. आनी पत्तून देवाक म्हणटा देवा हांव तुका दिनवासता, म्हजे लागीं कांय तितले वस्तू नात, पूण म्हजे लागीं चलूंक जाता. हांव ते जखमी जाल्ल्या मनशा भाशेन न्हय, हांव तुका दिनवासता. आतां खंय हे जखमी जाल्ल्या मनशाक हॉस्पिटलान व्हेलो, आनी जेन्ना हॉस्पिटलान पावले तेन्नाच खंय एक मेल्ले मोडे हाडलोले थंयसर. आनी तेन्ना खंय हो जखमी जाल्लो देवाक अशें मागणी करता, जरी हांव जखमी जाला, जरी म्हजें रगत व्हांवता, हांव जीव आसा, बाप्पा हांव तुका दिनवासता. आतां ह्या मेल्ल्या मनशाचो टर्न, पूण मेल्ल्या मनशान देवाक दिनवासूंक जायना. मोगाळ बाबडीनो, आमी मेल्लीं न्हय, आमी सगळीं जिवी आसा. आनी जिवी आसा म्हणटोच आमी दर दिसाक दर घडयेक आमी देवाक दिनवासूंक जाय. आयचें पयलें वाचप हेब्रेवाचें पुस्तक म्हणटा आमी सगल्या वेळार दिनवासुया, कारण हीच खरी भक्ती देवाक मानवता. जेन्ना आमी दुसऱ्याक बरें करता देवाक मानवता. आनी तो मुखार म्हणटा बरोवपी, तुज्या वडिलाक तूं मान रेस्पेद दी, ताका खालतो राव. आनी कित्याक गाय? जेन्ना आमी ताका खालती रावता, ताचें उतर आयकता, ताका अदीक उद्देशन मेळटा वावर करपाक. तो तुमचो अदीक कायदो घेतलो, तो तुमकां अदीक राखतलो, तुमकां सांबाळटलो, तुमकां बरी बोध दितलो. तुमच्या वडिलाक मान रेस्पेद दियात, कारण तो म्हणटा देव आमचो शांतीचो देव. देवा वरवीं आमकां शांती मेळटा. मुखार म्हणटा ही इज अ गॉड ऑफ रेजरेक्शन इन लायफ. जे भाशेन ताणें जेजूक पुनर्जीवन केलो,
आमी भावात दवरल्यार आमकां पुनर्जीवन कोत्तलो. आमचो देव एक गवंडी जो आपल्या शिड्यांक राखता सांबाळटा, बरो चरो दिता, तांचे बसत तो मोरता. आयच्या जबाबान आमकां मेळटा जी कोण देवाची भक्ती करतात ती खरें सुभागी. म्हणल्यार देवाक जी दिनवासतात तीच देवाक मानतात. मोगाळ बाबडीनो, जेन्ना दुसरो लोक आमकां बरें करता आमी रोखडीच तांकां थँक्यू म्हणटा. हांव देवाकूय दिनवासूंक गरज. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी 10 कडकरांची खबर आयकल्या. आमी जायते फावटी ती आयकत हांव. एक ल्हानशी बारीक ताची नदर मारुया. आमी जाणात कडकार तांकां कोड फुटल्यात, तांकां घावे जाल्ले आसात, तांची रोगतां व्हांवतात. आनी असल्या मनशांक लोक पयस दवरताले, तांकां गांवचे भायर घालताले. दे वर अबांडन, ऑस्ट्रसायज. तांकां गांवांत रावूंक स्वात ना. गोरशी लोक एके भाशेन तांकां मेलोली कशी मानतालीं. आनी जेन्ना कोणूय लोक तांचे लागीं पावतालो, ताणें खंय कापीण मारूंक जाय आसलें सांगोंक, हांव मेळ्ळो मनीस, तूं म्हजे लागीं येनाका. आनी खंय हे मनीस रावताले, केन्ना काय केन्नाय आपूण बरें जातलें म्हूण. हे मनशांनी जेजूची खबर आयकल्ली आनी जेजू उमकेच वाटेन वेचो आसला म्हूण तांकां गमतोच ते वाटेन येवन उबे रावतात. दे वर डेस्परेट. तांकां जिवितान बरें करूंक, तांकां बरें जावंक जाय आसलें. दुसरे सुवातेर दे वर हंबल. ते खालती, ते लागीं येनात, पयस तावन बोवाळ मारतात, सायबा आमकां पाव. दे वॉज पर्सिवियरन्स. तांच्या मागण्यांत तीरपण आसलें. परतून परतून ते मागणे करतात. जायते फावटी आमी मागता, आमकां मेळना, आमी निराश जाता. पूण हे मनीस आमकां दाखयतात आमी जिवितान परतून परतून मेळसर मागणें करूंक जाय. आनी जेजू तांकां म्हणटा, वचून तुमचें आंग याज्ञिकांक दाखयात. जेजू म्हणिना तुमी बरें जालें वच म्हूण. पूण तांचो भावात पळय. जेजून म्हणलें तुमी वचात दाखयात आंग, ते वेता आसतना बरें जालें. म्हणल्यार कितें काय, जेजूच्या उतराचेर ते भावात दवरतात. जें कितें मागलोलें तें मेळ्ळेंच म्हूण चिंततात आनी तांकां मेळटा, ते नितळ जातात. आनी नितळ जावन याज्ञिकांक आंग दाखोवन खंय एकलोच येता. 10 जाणां बरें जाल्ले, एकलोच येवन देवाक दिनवासता. आनी कोण सामारितान. त्या काळार सामारितानाक लोक पयस दवरताले, तांकां लागीं दवरिनासले. पूण होच मनीस देवाक दिनवासूंक येता आनी होच मनीस जिवितान साल्वार जाता. मोगाळ बाबडीनो, आमी आमकांच विचार करुया, कितले पावटी आमी देवाक दिनवासता, देवाची भक्ती करता गाय. जेन्ना आमी न्हिदूंक वेतना देवाक आख्ख्या दिसा खातीर दिनवासता गाय. वो सकाळीं उठ्ठाना रातच्या वेळार आमकां राखलें सांबाळलें म्हणून आमी मागणें करता गाय. पयली आमची भक्ती देवाक जावंक जाय. नाजाल्यार आमी देवाक दोतोर कसो मानता. जेन्ना आमी पिडेन पडटा फकत तेन्नाच दोतोराचो उगडास येता. जेन्ना आमच्या जिवितान कोण पिडेन पडला, कसली गरज आसा, तेन्नाच आमी देवाक उलो मारता. हें जावंक फावना. गॉड इज नॉट अ पार्ट टायम गॉड. सगळ्या वेळार आमी देवाक दिनवासूंक गरज. दुसरे सुवातेर आमच्या आवय बापायक दिनवासुया. ताणें आमकां जल्माक हाडल्यांत, ताणें आमकां जायते वाडोवपाक त्रास काडलेले आसात. तांकां एक बरें उतर दिवया. आनी जेन्ना आमी तांकां बरें उतर दिता, तांकां बरें दिसता, तांकां अदीक उद्देशन मेळटा वावर करपाक. आनी तिसरे सुवातेर आमच्या सांगात्यांक, आमच्या कुटुंबान, आमच्या समुदायांत जेन्ना आमी दुसऱ्याच्या गरजांक पावता, दुसरोय लोक म्हज्या गरजांक पावता, म्हाका आदार दिता. मोगाळ बाबडीनो, एका खंय प्रायमरी स्कॉलांत 4थ्या वर्गांत एका टिचरीन खंय भुरग्यांक सांगलें, तुमी एक चित्र चितारात जांकां तुमी दिनवासूंक सोदतात. तुमी एक पिक्चर काडात. आनी खंय जायत्या भुरग्यांनी खंय पिक्चर काडलें. आनी खंय टिचर खंय पळोवंक वेताना जॉनी नांवाच्या भुरग्यान खंय एक हात काडलो, द आउटलायन ऑफ अ हँड. आनी खंय टिचरी खंय अजाप दिसलें, हो कोणाचो हात गाय. टिचरीन खंय पिक्चर घेतलें, मुखार हाडलें आनी भुरग्यांक दाखयलें आनी विचारलें तांकां, तुमकां कितें दिसता कोणाचो हात म्हूण. एकल्यान म्हणलें खंय देवाचो हात, कारण देव आमकां राखता सांबाळटा.
आनी कोणें म्हणलें खंय हो शेतकाराचो हात जो वावर करता आमकां जेवंक दिता. कोणें म्हणलें खंय आमच्या आवयचो हात जो आमकां रांदता जेवण दिता. पूण तेन्ना खंय शेवटाक टिचरीन जॉनी लागीं विचारलें आनी ताणें म्हणलें खंय टिचर हो तुजो हात हांव तुका दिनवासूंक सोदतां. कारण जेन्ना कोणूच म्हजे लागीं केळूंक येनासलो, कोणूच म्हाका सांगात दिनासलो, तूं येताली म्हज्या हातीक धरून तूं म्हाका भोंवयताली. तुजो हात मोगाळ बाबडीनो, आमच्या जिवितान दिनवासणी गरजेची. ग्रॅटिट्यूड इज द बेस्ट एटिट्यूड. इन एवरीथींग गीव थँक्स. सगल्या वेळार सगले सुवातेर आमी दिनवासूंक गरज. असलीच मागणूक आमच्या जिवितान आपणावया, देवाक दिनवासुया, आमच्या घरच्यांक दिनवासुया आनी हे भाशेन तांचो मोग अणभवून आमी जेजूचो मोग दुसऱ्या सवे वांटूंक आमकां ह्या मिसांत कृपा आनी बोड मागुया. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटोवची. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटोवची. दुपाचो जसो दोमदोमीत चोटा सोर्गार तेच परी आमची दाना इस्वरात तुजे मुखार. मोशा बाबा वडीनो, मोशेयान तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें साबूड मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक भेटोवंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. ताचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मनशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक आमकां तुजे कृपेचें बोळ दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां बहारुया. आमी ते सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बाप्पा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासतां जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Surgani संसार बोला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका रोव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराचें रगत, पातकाचें भक्षण मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेज मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut porgotuja. Jezu melo, Jezu জীবন জ্বালা, Jezu নবিয়ারে তলো, Jezu melo, Jezu জীবন জ্বালা, Jezu নবিয়ারে তলো. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सगळ्यांची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुळण रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो बूक करून हे आमचे व्हडले गोंयचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलीप आमच्या गवडी बापा, सगळ्या गवड्या आनी यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय, सुडसुडीत कर. तुका थांबनासतना वाखाणटेली आनी तुझे उतराक जाय ती फळां दितेली पोरजा कर. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची, बो करून आमच्या मेल्ल्या गोरच्यांची, गांवच्या मेल्ल्यांची आनी खेरीत भाशेन आयज आमी मागता त्या आमच्या भाव भयणीची, नोलास्को आल्मेदा, कोंसेसांव आनी दोमिंगोस फ्रांसीस गोंसाल्वीस हांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची खेरीत भाशेन भावार्थान विस्वासान ही बेट तुका समोरमूंक हे वेळार हांगा हाजीर जाल्ल्यांची, हे फिरगोजेंतल्या हे सगळ्या दुसऱ्या भाव भयणाची आख्खे मनशाकुळाची, बो करून संस्थेल्या पिडेंत आसलेल्या मनशाकुळाची तूं दया कर. मनशाकुळाच्या आनी आमच्या सगळ्या गोरसांक तूं पाव. आनी बापा, आपलो वाडदीस समोरमतेल्या सांतानिन्यू वास, तशेंच झैन नाझारेनू फेर्नांदीस, विल्सन अंतांव, तेरेझिना आनी जेनेवीव आपलो वाडदीस समोरमतेल्यांक तुज्या शुभाम आशिर्वादान देण्यानी बोर. आनी आमकां ही बेट समोरमतेल्यांक तुज्या शुभाम देण्यानी कुरपेन आशिर्वादान बोर. आंकवार मारी जेजूची माई सांगाता, बायग्योन झुसे तिचो पोती बायग्योन दवरून दिता आनी सर्वकारी तुका मानवल्यां तें सगळें भोगतां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गाबूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू sagata त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना दोर दिसाक दोर घोडयेक आमी देवाक दिनवासतली मनशां जावंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायस आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षितांव तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणांच्या सासणां. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या आदोर मृताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावात्याचे दिश्ट घाल आनी तुजी कशी पोरमणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जरची येतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या दोयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलें. तुजे मोगाची विंगेतली आनी आमच्या भावा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सोडूंक कदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमेन. तुमकां सगल्यांक बरे भाशेन मांडवळ केल्ले देखून तुमच्या फुडाऱ्यांक तुमकां काळजांतान आमी देव बरें करूं म्हणटा. लॉकडावन जावचे आदीं म्हयन्याक 2 फावटी SSVP बॉक्स कलेक्शन करताले हे दुबड्यांक दिवंक. आतां तें बंद जालां, तांकां एकदम गरज आनी आतां ती बॉक्स दवरतली. ते भायर हांगा दर आयताराक तुमी तुमचें दान दितालीं कलेक्शनाच्या वेळार.
आतां तुमी 2 पावटी मिसाक येवंक जाता. आमी मांडावळ केल्या त्या प्रमाणे तुमी 4 आयतारांनी कितें ती दितालीं त्या 2 आयतारांनी तुमी घालचें म्हूण आमी तुमकां उलो कोत्ता. कित्याक लॉकडावन जालें म्हूण गरजो आसात त्योय बंद जावंक ना, त्यो गरजो चालूच आहात. देखून त्या सगळ्या गोरसांक तुमी दितालीं तेच भाशेन तुमी 2 पावटी येतात तेन्ना 1 पावटी पासून आयलीं जाल्यार म्हयन्याक कितें दितालीं ती तुमी दिवचें म्हूण आमी उलो कोत्ता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सव्या आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेदूच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुपकार. आतां तुमी कुमन्याव शेवंक येतना तुमचो दावो हात वयर दवरचो, हांगासर येवन कुमन्याव घेवचें, कुशीन वचून तुमचें मास देवून तुमी कुमन्याव शेवचो. आनी हे वाटेन आमी कुमन्याव घेवन भायर सोदतले हांव. थंयसर भायर आमी कलेक्शन बॉक्स दवरलेले आसता, तुमची देणगी दिवन आमकां आदार दिवचो. देव बरें करूं. Bagiont Andre amco cud mogaco शीस Jezu Christaco apos bagiont Andre amco cud mogaco शीस Jezu Christa